1, 2, 3. Yes, सोजमोता कोंकणी सोजमोत म्हूण सगळ्यांक. सो आयज पयलीं सुवातेर गोंयचो बाजार जो इनिशिएटीव मुखार वयला ताका आमी परबी दिता आनी तुमकां जे कोण ह्या गोंयचो बाजार हितून पार्टिसिपेट जाताय तांकां हो गोंयचो बाजार एक प्लॅटफॉर्म आमकां दर एका गोंयकारांक आमगेलो जो टॅलंट आहा तो दाखोवपाक तितूंतल्यान आमकां पयशे मेळटले जो आमगेलो वावर मुखार वयता कोण आपूण सेल्फ सस्टेन जाता हें व्हेरी इम्पॉर्टंट आनी आमी एज नागवा विलेज पंचायत हे सगळे मुव्स वो मोटिव्स आहाय ते मुखार व्हरपाक वावुरताय. सेल्फ हेल्प ग्रुप आमचे कडेन जायते आहाय ते आपणागे सायडीनसून जे आपणा हें काम करताय आनी हिंगा आमी सेल्फ हेल्प ग्रुप म्हूण हाडलो न्हय चड करून इंडिविज्युअल्स आहाय जे मुखार वयताय जायत्यो वस्तू चोयल्याय त्यो थोड्यांक आमगे खबर ना आमगे वाड्यांत गांवांतूय देखून ह्यो वस्तू जाताय आनीक आमगे लोक तयार करता म्हूण तांकां एक प्लॅटफॉर्म मेळचें हे बाबतींत गोंयचो बाजार हे नांवान हे आतां वस्तू मुखार वताय तांकां हांव शाबासकी दिता आनी मागता हे जो लोक आहा तो वाडोवंक चडांत चड लोक मुखार येवपाक आपणागेले सेल्फ सस्टेन वो सेल्फ सफिशियंट रावपाक कितें तरी तांकां प्लॅटफॉर्म मेळचो. वर्साच्या वर्सा तुमकां खबर ना आमच्या नागवा गांवांत खबर ना गोंयचो बाजार एवरी वीक सगळ्या मॉलांनी बाजार करता. सगळ्या गोंयांत मॉल आहा पळय ती उमिया काकुलो मॉल दे गोवा सगळ्या मॉलांनी आनी बायलो आपले सगळे सामान घेवन थंय वचून आपलो दिसपटो ग्रास सोडयतात आनी नागवाची अजून कोण फुडें सरोंक ना. हे फुडें सरून पावल मारून ग्रुपाची मेंबर जातली म्हूण हांव मनानसान तांकां इनवायट करता गोंयच्या बाजारात आनी श्रावणीक रिक्वेस्ट करता नागवाचे आपण तितल्याकय ग्रुपार एड कर आनी सगळ्यांक तुमकां बरो सपोर्ट मेळटलो आनी बरें गिराक जातलें आनी आयचो दीस बरो वयतलो म्हण देवा कडेन बेसांव मागोन. Subscribe to our YouTube channel and follow us on our social media platforms for the latest updates and content.